आम्ही त्या क्रांतीक आव्हान दिता तुमकां जो धडो शिकोवंक जाय तो शिकयतले आणि आमचे देवस्थान आमचे राखणदार आणि गावचे देवस्थान आणि गावची श्री सातेरी देवी जशे आम्ही डोर टू डोर करताले आमकां आमचे जाणटे सांगताले आम्ही हो गांव बरे निसर्गान बरो न्हयांनी बरो तळयेन बाय आमचे पर्यावरण बरें ग्रीनरीन भरलेले पळयलेले बायोडायवर्सिटी आमच्या सरावंडींग एरियेन भरलेले पळयलेले हो गांव जसो आमी पळयलो तसो ह्या भुरग्यां खातीर फुडें उरतलो काय ना हे आमकां जाणटे विचारपाक लागले आमचे कडेन जाणटे सांगपाक उत्तर ना जाले कित्याक हो गव्हर्नमेंट आमचो गांव तसो फ्युचर जनरेशन काबार करपाक उठला आमचो गांव पळयतलो जाल्यार पाळ्या गांवांत 95% ट्रायबल पॉप्युलेशन आसा तशेंच ऑफिशियली गॅजेटाचेर पळयतलो जाल्यार 52.24% आमचो पाळ्या गांवांत ट्रायबल पॉप्युलेशन आसा गांवांत डेव्हलपमेंट जावचे तशेंच गांवांत ट्रायबला खातीर हिता खातीर कितें तरी घडचे म्हण भरपूरशी आमकां गांवांत स्किमी मेळटा तशेंच फाटल्या दिसांनी सेंट्रल ट्रायबल मिनिस्ट्रीन एक इनिशिएटीव घेतलो की जे मॅक्झिमम ट्रायबल एरिया आहा तांकां बरो सुदार दिवचो पूण हे फाल्यां समज जर तर आमचे वयर कन्स्ट्रक्शन येयली दोंगर काबार जाले जाल्यार हे फुडले पिडयेक उरतले काय ना आमचे पॉप्युलेशनूय काबार जातले आनी तेंचे पॉप्युलेशन वाडटले आनी हे सगळे जावन आसतले देल्लीकार हे गोंयकार नाचिना आनी नाजाल्यार आमचे गांवचे नाचिना आमच्या जाणट्यांनी आमच्या राखणदारांनी आमच्या देवसारांनी आमच्या शिमेकारांनी आमचे देवी श्री सातेरी ग्राम देवी जी त्या जाग्यार आमी तिका मातयेचो मान दिता तिचे अस्तित्व त्या जमनीचेर चालू जाल्ले जे आमची मल्कादोर आसा मल्लिकार्जुन आसा जी कामाक्षी देवी आसा तशेंच देव मंगेश आसा तशेंच रवनाथ देव आसा श्री शांतादुर्गा देवी आसा देव ब्रह्म आसा आमचो हो गांव सांबाळून दवरलेलो जेन्ना जेन्ना हे गांवचे प्रसंग येयलो गांवच्या लोकांचे प्रसंग येयलो ते एका नेटान उबे रावले आनी तेंच्यांनी जे संकट येयला ते पयस केले हो काळ आतांचो न्हू हो तेंचो प्लॅन आतांचो न्हू हो प्लॅन केलो तेंच्यांनी चालू 2009 2010 मागीर ते परत येयले 2021 NOC घेतली तेंच्यांनी पूण आयज देवाच्या आशिर्वादान जो 17/2 अंडर तेंच्यांनी चेंज ऑफ झोन घातलेलो तो कोर्टान खंय तरी स्टे ऑर्डर येवन तो पयस जालो होच गांव जर तर तुमी चेंज ऑफ झोन करूंक सोदलो जाल्यार ट्रायबल लोक तशेंच आमचे गांवचे लोक आमचे राखणदार आमचे देवस्थान अशेंच तुमकां ओगी रावपाना जेन्ना जेन्ना तुमी गांवचे दोंगर काबार करून उठतले तेन्ना आमचे गांवचे लोक आनी आमचे देवस्थान आमचे राखणदार आमचे सगळे देव देवीचे साथी श्री सातेरी देवी उबे रावतले आनी जो कोण आयच्यान आमी तुमकां सांगता एका पेपरार सुद्धा तुम्ही जर तर सायन मारीत चेंज ऑफ झोन तुम्ही करचे कसले परमिशन दिवपाक तुम्ही जर तर पेन चलयत जावं तो विश्वजीत मिनिस्टर आसूं ना तो कोण CM आसूं ना जाल्यार कोण TCP मिनिस्टराचो व्हडलो हेड आसूं तिंका आमी आयज वॉर्निंग दिता की आमी पायेकार तशेंच कुडकाकार जे ट्रायबल लोक आनी गांवचे देवस्थान आनी गांवची श्री सातेरी देवी तुमकां जो धडो शिकोवंक जाय तो शिकयतले तशेंच जरी तर तुमी पूण मस्ती केली जाल्यार आमी गोंय बोलच्या लोकांक उलो मारून जो गोंयांत क्रांती जावपाक जाय ती आयच्या दिसासून आमी त्या क्रांतीक आव्हान दिता हर हर महादेव सगळो गांवचो लोक आयज हांगा TCP डिपार्टमेंटान एकठांय जाल्लो आसा कित्याक तुषारान ऑलरेडी तुमकां ब्रीफ केल्लें आसा चड कांय सांगपाची गरज ना पूण तुमकां एकूच सांगूंक सोदता हांव पाळ्या गांवचो जो गांव आसा जे दोंगर आसा ते आमच्या जाणट्यांनी राखून दवरलेले हे दोंगर जे आमच्या ट्रायबल लोकांनी जे आमचे तयार केल्ले दोंगर ही भाटां बेसां ही आमच्या ट्रायबल लोकांनी तयार केल्ली ही आयज खंय तरी ह्या दोंगराची ह्या भाटांची बेसांची खंय तरी नाशाडी जावंक चल्लेली आसा आनी ही नाशाडी आमी केन्नाच जावंक दिवचे ना हो पाळ्या गांवचो दोंगर आमी ह्या दोंगराक पाळ्या गांवचे लोक इतलो पवित्र मानता कित्याक ह्या दोंगरार
आमच्या जाग्याचे देव आसा, राखणदार आसा आमचे. जेन्ना पाया गांवान पुनव जाता पुनवेच्या दिसा ह्या जाग्यार आमी त्या आमचे जे राखणदार आसा तांकां आमी मान दवरता. ह्या नात्यान एक तो आमी गांवचो दोडो बांदता आनी आमचो गांव एक सारवार करता. हो खंय तरी आयज म्हाका दिसता इन फ्युचरान आमकां आमच्या हातीनसून भायर वयता कसो दिसता. पूण आमी सगळो गांवचो लोक हांगा जो जमलेलो आसा आमी एकठांय आसा. जेन्ना जेन्ना आमच्या गांवचे संकट येतले तेन्ना तेन्ना आमी सगळे पायगांवचे लोक एकठांय रावतले. तशेंच कुडकीकार आमी एकठांय रावतले. आनी हांव सरकाराकूय सांगूंक सोदता, जे तुमी आयज 39A अंडर हाडलेले आसा ते खंय तरी स्टॉप करूंक जाय. आनी स्टॉप केल्यारूच आमी पाळेकार कितें तर सुशेगाद जातले. आनी हो देवूय आसा आमचो गांवचो राखणदार आसा, आमची देवी सातेरी देवी आसा, ती नाल्यार कितें तरी पळोवन घेतली. तेका लागून हांव एकूच सांगूंक सोदता, जे तुमी कितें चलयला ते आतां स्टॉप करया. होच टायम आसा, तुमी स्टॉप करा कितें ते, नाल्यार फुडें कितें जातलें ते आमकां कोणाकूच खबर ना. देव बरें करूं.